आमची पार्टीतर्फे स्टेट इलेक्शन कमिशनरा मेळपा आयिल्ले बेसिकली बिकॉज ऑफ अ व्हेरी सिरियस इश्यू जे 29 तारखेक आमची सांजची गांवडोंगरी मिटींग आशिल्ली तेन्ना जें थंय घडलें हें सामकें आमी ताका बायस्ड एंड इल्लिगल एक्शन्स ऑफ गव्हर्मेंट ऑफिसर्स अशें सब्जेक्ट घालून लेटर दिलें. बेसिकली जालें कितें की आमची मिटींग जी कोड ऑफ कंडक्ट लागचे पयलीं आमी हें केल्ली प्लॅन केल्ली 29 तारखेक आनी आमी 26 तारखेक आमचो जॉयंट सेक्रेटरी विकास भगत हाणें पंचायत हॉल गांवडोंगरी खातीर परमिशन मागलें पंचायती कडेन. 26 तारखेक आमकां परमिशन मेळ्ळें. जे दीस आमकां हॉलाचें परमिशन मेळ्ळें ते दिसा सावंड परमिशन घेवपा खातीर म्हणून अंडर द बिलीफ दॅट आमकां दिसलें की सावंड परमिशनय घेवचें पडटा. तो सावंड परमिशन घेवपा म्हणून तो हातूंत गेलो आरओच्या ऑफिसांत गेलो डेप्युटी कलेक्टर वांगडा गेलो. डेप्युटी कलेक्टरान ताका सांगलें की परमिशन दिवपाचें आपल्या कडेन ना. पयलीं कितें जालें की 26, 27, 28 3 दिसा ते ऑफिसांनी कोण नाशिल्ले बेसिकली बिकॉज आमचो प्रधानमंत्री पर्तगाळ येवपा आशिल्ले. ते अरेंजमेंट करपाक एंटायर ऑफिस स्टाफ वॉज प्रॉबेबली एट पर्तगाळ. सो ऑफिसाक कोण नाशिल्ले, कोण मेळ्ळे ना. 29 तारखे सकाळीं जेन्ना कोर्ट अनावन्स जालो तेन्ना विकास बाबान फोन केलो डेप्युटी कलेक्टर की अशें अशें आसा, आपूण लेटर इनवर्ट केल्या तिनी कडेन पुलीस स्टेशनार आरोले ऑफिसांत रिटर्निंग ऑफिसर आनी डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसांत आनी आमकां परमिशन जाय. मिटिंगे परमिशन, सावंड परमिशन सगळें जाय. डेप्युटी कलेक्टराक हांवें फोन करून विचारलें आशिल्लें. डेप्युटी कलेक्टरान बोलालो सावंड परमिशन आपूण दिवपाक शकना, आतां सगळें आरो दितलो. आनी जेन्ना हांवें मागीर डेप्युटी कलेक्टराला फोन करून आरोप दिलो. दोगूय जाण आमचे काणकोणचे. डेप्युटी कलेक्टर जो आसा प्रतापराव नायक गांवकर आनी आरो आसा तो विपुल नायक गांवकर, जे दोगांय काणकोणचे. हांवें फोन काडून ताका दिलो, ताचे कडेन तो उलयलो डेप्युटी कलेक्टरान आनी डेप्युटी कलेक्टरान उलयले उपरांत म्हाजें एप्लिकेशन इनवर्ट केलें, बरोवन घेतलें सगळें आनी बोलालो हो समज कितें खर्च आसा तो दाखोवच पडटलो. आपल्याक अजुनूय फ्लायींग स्क्वॉड मेळ्ळें ना. फ्लायींग स्क्वॉड आयज समाराक मेळटलें. सो तुमी बाकीच्यो गजाली तुमी करात. हांवें जालें मागीर परत म्हाका 4:30 आपूण व्हेलो. आपूण व्हरून ते डेट वेन्यू आनी वेवस्थीत ताणें बरोवन घेतलो. इनिशियल करून हांव आयलो. पोलीस स्टेशनार आमी एक कॉपी दिली. 7:30 वरांचेर जेन्ना प्रोग्राम स्टार्ट जावपाचो 7:30 वरांचेर PI हरीश रावत आयलो आनी सरळ बोलावलो प्रोग्राम बंद करपाचो, मिटींग बंद करप. हांवें म्हणलें कित्याक, परमिशन घेतलां. हांवें सांगलें ताका अशें अशें हॉलाचें परमिशन आसा आनी हॉलाचेर बरयल्लें आसा की ही जिल्ला पंचायतीची मिटींग घेवपाक बंद करपाक जाय. तेन्ना आमचे अध्यक्ष पार्टीचे अध्यक्ष आयले. ताणें विचारलें कितें जालां. आमी सांगलें ताका हॉलाची परमिशन आसा, इनवर्ट केल्लें आसा बाकीच्या परमिशना खातीर, सावंडा खातीर आमकां अजून. आनी इनफॅक्ट आमी सावंडाचो पेमेंटूय केल्लो ऑनलायन. सावंडाचें परमिशन दिली ना म्हणून. हें सगळें जालें उपरांत तेणें आरो हेका सांगलें, PI सांगलें तूं वच, परमिशन इनवर्ट केला, रिजेक्ट केलें ना. तेन्ना परमिशन दिवप ना दिवप तांचो हें आसा 24 वरां भितर. ताणें दिला, आमी कांय करपा, तूं वच म्हणून. मागीर आमी मिटींग स्टार्ट केली. हॉला भितर मिटींग ती आनी 2 ल्हानशे स्पिकरांची मिटींग चलताली. मिटींग जावन 45 मिनीट जाली उपरांत PI आयलो आनी एक PSI आनी कॉन्स्टेबल येवन ताणें डायरेक्ट आमचो मायक बंद केलो. मिटींग बंद, मिटींग जावपाक जायना, परमिशन ना. आमी म्हळ्यार हॉल बूक केला, मिटींगे खातीर बूक केला, तूं आमकां कशें म्हणपाक शकता ना मिटींग बंद जावपाक. ताजे नंतर तो 6 मिनटांचो व्हिडिओ तुमी सगळ्यांनी पळयलो आसतलो कशा पद्दतीन. आनी कशें आसलें थंय लोक इतले साळवल्ले आनी हॉल धाकटो, लायट ओडून कितेंय जावंक शकतालें म्हणून हांवें PI आनी तांकां सांगलें तुमी भायर चलात म्हणून. आनी आमी आमची बाकीची मिटींग आमी सावंड नासतनाच आमी आमची मिटींग घेतली. आतां हातूंत भितरलें आमच्या लक्षाक आयलें की PI एक आमच्या स्थानीक आमदारान मंत्र्यान फोन केलो आनी मिटींग बंद करपाक लायली. ताच्या दबावाचेर ताणें हें केलां. म्हणजे आमी ऑलरेडी कंप्लेन दितना तें केलां बायस पद्दतीन तो वागलो म्हणून. आमची मागणी आसा जी आमी आतां स्टेट इलेक्शन कमिशनरा कडेन आमी सगळं सविस्तर एप्लिकेशना भितर बरयल्लें आसा. तोंडानूय सांगलां हांवें, सगळें सांगलां. हांवें 2 मागणी केल्यात. एक म्हणल्यार डेप्युटी कलेक्टर आनीक आरोप तात्काळ तुमी काणकोणच्यान तुमी ट्रान्सफर करचें, कारण आमकां जाय तशें इलेक्शन हें जावपाक दिवचें ना. ते बायस पद्दतीन आमचे कडेन वागतले. आनी जो कोण PI ताका कायदो खबर ना त्या PI येवन तें बंद केलां त्या PIचेर एक्शन जावपाक जाय. कारण आमी जेन्ना लिगल एडवायस घेतली तेन्ना आमच्या लक्षाक आयलें की जेन्ना एखादो कार्यक्रम तुमी हॉला भितर करतात तेन्ना सावंडाची गरज ना. आनी तें आमी तांचे कडेन मेन्शन केलां की अशें खंयच बरयलें ना म्हणून. आनी जर 10 नंतर जाता निराळगा जाला. आमचो प्रोग्राम 8:30 चालू आसतना ताणें बंद केला. अशा पद्दतीन जर जावपाक लागलें
अशा पद्दतीन हे सगळे घडपाक लागले जाल्यार फेअर इलेक्शन कशें जातले. सरकाराच्या यंत्रणा जर दुरुपयोग करपाक लागले, आपल्या प्रेशर वापरपाक लागले, प्रोग्राम बंद करप, आमचे मिटिंगे बंद करप, आमी मतां मागूंक वचप कशी. म्हणून आमी तांचे सगळे कानार घातलेले आसा आनी ताणें आपूण एक्शन घेता अशें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. आनी अशेंय म्हणलां तेंगे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट ऑफ दिस पर्टिक्युलर SOP ना, ती आतां खंय SOP ते बेगींतल्या बेगीन हाडटले ते ऑफिसराक कळोवपाक. बेसिकली मॉडेल कोड ऑफ कंडक्टा कितें आसा की मिटिंगे खातीरच परमिशन घेवपाची कसलीच प्रोविजन ना. मॉडेल कोड ऑफ कंडक्ट जो तांची वेबसायटीर आसा तो क्लियर आहा की पोलीस अँड अदर ऑथॉरिटी शूड बी इन्फॉर्म्ड अबाउट द डेट अँड वेन्यू ऑफ द मिटींग. खंयच अशें बरयलें टायम अँड वेन्यू ऑफ द मिटींग, खंयच बरयलें ना की परमिशन जाय म्हणून. सो हांचेच ऑफिसर जे काणकोण आसा, खंयचे तरी ऑफिसर, दोगी जाण RO, डेप्युटी कलेक्टर आनी जो PI आसा, ती गाय की मॉडेल कोड ऑफ कंडक्ट खबर ना. सो जो आमचेर आरोप जाला की मॉडेल कोड ऑफ कंडक्ट आमी हें केलं म्हणून मोडलो म्हणून, तो एक्च्युअली वायलेट केला ताणी, ते 3 जाणांनी. सो आमी मागला की तांकां इमिजिएट ट्रान्सफर करचे. आतां ताणें प्रॉमीस केला आमकां की 24 वरां भितर आपूण पळयता अँड आय विल टेक नेसेसरी एक्शन. सो वी हॅव टोल्ड हिम नेसेसरी एक्शन न्ही 24 वरां भितर ते ट्रान्सफर जावपाक जाय आनी PIचेर एक्शन जावपाक जाय. आमी हेंय मागला की ते PIचे मोबायलाचे कॉल रेकॉर्ड्स चॅक करतात की ते टायमार तो कोणा कडेन उलयला, खंयच्या पॉलिटिशियना कडेन उलयला, कोणाले ताका फोन आयल्यात, हें चॅक करपाक आमी सांगलां. आनी ताणें सांगलां की आपूण करता म्हणून. आतां पळोवया कितें जाता तें, सरकार कसो वागता, कितें करता. होम मिनिस्ट्रीन सांगलां की आपूण इनवॉल्ड ना म्हणून, गव्हर्मेंट नॉट इनवॉल्ड. पूण ते फोन रेकॉर्ड जर आनी तपासते जर कळटलें की इनवॉल्ड आसा काय ना ते. बेसिकली आमी म्हणटा की पयलेच दिसा मॉडेल कोड ऑफ कंडक्टाचे पयलेच दीस जर अशें जावपाक लागले, इलेक्शनाची वारी जशी वाडटली तर मागीर कितें जावपाक आसा. बेसिकली हांकां कळना की हे हरता म्हणून, पैंगिणी तर हरपाची दे आर कन्विन्स. सो आमकां दिसता की हे ऑफिसरां थंय दवरले जाल्यार असले इन्सिडेंट्स आनी वाडटले. सो वी हॅव टोल्ड देम दॅट इमिजिएट एक्शन शूड बी टेकन. ही हॅज प्रॉमिस्ड अस. सो वी वील वेट फॉर 24 hours अँड सी वॉट हॅपन्स. तुमकां दिसता कितें तरी एक्शन जातलें म्हणून तेणी प्रॉमीस केला तरी तो सेक्रेटरी कडेन जे उलयला आनी इमिजिएट पोलिसाची SPची कितें तरी मिटींग आपोवपाक सांगलें ताणें. सो आमकां वी आर होपफूल अँड वी थिंक दॅट आमची जर खरीच ही डेमोक्रेसी जाल्यार एक्शन जातलें. जर एक्शन जालें ना जाल्यार आमी समजूपाचें की डेमोक्रेसी न्ही म्हणून. झाले ना तुम्ही किती करतले. डेप्युटी कलेक्टरने आरोप कोण असो डेप्युटी कलेक्टर प्रतापराव नायक गांवकर आणि RO विपुल नायक गांवकर. हांगा इशू असो आसा की दोगी जाण लोकल आनी सो लोकल पॉलिटिशनां प्रेशरा अंडर ते येतलेच. सो वी हॅव डिमांडेड दॅट दे शूड बी शिफ्टेड इमिजिएटली आनी कोणा तरी इम्पार्शियल आनी नॉलेजेबल. ते पार्शियली आनी तांकां नॉलेजय ना अशी परिस्थिती जाल्या. ओरिजिनल रिजन दिल्लें 13 तारखेच्यान 20 तारखे व्हरपाचें की ऑफिसरांक ट्रेनिंग दिवपाक जाय म्हणून. आतां कसली ट्रेनिंग दिला तें आमकां कळ्ळें कालचे एक इन्सिडेंटान. पूण तुमकां दिसता तुमी दुसऱ्यांक घाल म्हणटा जाल्यार दुसऱ्यांक घाले जाल्यार पासून अशें जावचें ना म्हण तुमकां. ना अशी हे जर ताणें एक्शन जर घेतलें, इफ इलेक्शन कमिशन शोज दॅट दे आर टेकिंग एक्शन, देन डेफिनेटली थोडो तरी इफेक्ट जातलो. हांगाच न्ही पैंगिणीत न्ही, आमी म्हणटा की सगळे 50 हातूंत इफेक्ट जातलो की बाबा अशी केलें जाल्यार कोण तरी एक्शन घेता, नांव तरी खंय तरी पेपरार येतलें, कित तरी कोण तरी बोट दाखयता अशें जातलें न्ही. कोणाचे पैसे असले दिसता पॉलिटिकल लोकल एकच MLA त्याच्यात म्हणता तुम्ही. ऑफकोर्स की कॉल रेकॉर्ड तपासले मेळटलेच न्ही. आम्ही लोकल ते MLA विचारले मिनिस्टर की सगळ्यात मॉर्निंग तो म्हणता की आपण असले तरी खंयचोच मिनिस्टर हय म्हणपा ना हय म्हणटलो ना. पूण तुमी तो सांगतना एक गजाल लक्षांत गेल ना, पोलीस आपल्याला काम करता, तेमी लायसन्स घेवपाक जाय हे सगळें तो कित्याक उलयता. जर तो ना जाल्यार तेणी सरळ शब्दान सांगपाचें आपल्याक खबर ना पोलीस किती एक्शन घेतलें तें. हें उलोवप तो सगळी गजाली उलयला बारीकसाणेन जर आयकत जाल्यार तो सगळं म्हणटा हें करपाक जाय तें करपाक जाय तें करपाक जाय. तर सगळी गजाल तो कित्याक उलयता. जे कायदे आमकां पुलिसान सांगपाक जाय जावं इलेक्शन कमिशन तो कित्याक सांगता. जेन्ना ते येयले तेन्ना कितें नोटीस बा कितें घेवन कांयच घेवन आयला, तुमकां कितें नोटीस दिवन गेले ते कांयच ना. आमी मागली ताचे कडेन notice. सेक्शनां तेणी विजीट केले ऑन बोर्ड सेक्शन कांयच ना. तो आयलो बंद करून पावलो. मागीर तो एक 45 मिनिट्सान आयला आनी तेणें मायक बंद केला. आमी ताचे कडेन मागलें तुजे कडेन इन रिटर्न कितें आसा काय म्हणून. आरून सांगला म्हणटालो. टेलिफोनिकली इन्फॉर्म केलें म्हणून. पूण तेणी काय तुमकां खंयचेच नोटीस रीड करूंक ना, ह्या नोटिसा प्रमाणे तुमकां हे करता कांयच ना. म्हणून तर आमी म्हणटात न्ही तो. नाही, इट वॉज प्युअर दादागिरी, आधी काय ना. इट वॉज नथिंग एज पर द सम प्रोटोकॉल और एज पर कोड ऑफ कंडक्ट. No, now you all have come complaining about that particular incident, but overall it should not happen. So
हॅव यू डिमांडेड दॅट नेक्स्ट टाइम ऑल बॉन्ड करताना नोटीस घेऊन येवपाचें ना एसओपी ताणी प्रॉमिस केल्लें SOP promise दे विल इश्यू इमिजिएटली एसओपी फॉर ऑल सच थिंग्स as per SOP, does notice has to be issued while That day stopping such, इट इज अप टू द कमिशन or it is a derogative of the prerogative of the inspector in charge. They have to set out the SOP. The commissioner, the election commissioner is the most ultimate body here. सो एसओपी So SOP एसओपी जावंक जायनासतना अशें जावप कशें तर तुमी एसओपी तर जावंक ते- ताणी सांगलें न्ही एसओपी ना म्हणून ताणी सांगलें आमकां एसओपी ना आमी आतां एसओपी घालता म्हणून तुम्ही वचून विचारात दिस इज द प्रिपेरेडनेस ऑफ द हुएवर इट इज फॉर द इलेक्शन विदाउट एसओपी हें कोड ऑफ कंडक्ट कोड ऑफ कंडक्ट तांचो कोड ऑफ कंडक्ट जो वेबसायटीचेर आहा तेच कोड ऑफ कंडक्टा सांगता की परमिशन घेवपाक गरज ना मिटींग इन्फॉर्म केल्या पुरो म्हणून मागीर हें तांकांच खबर ना So will the SOP be different from the code of conduct? लेट अस सी हाऊ कॅन बी तुम्ही त्याने चालले बनवून तुम्ही मग तिथं कमिशनराकडे मुद्दाम असं आणि तागेलो बायट घेयात मुद्दाम सो 24 रन एक्शन जावना तुमी कितें तरी हे करतले मागीर फुडले स्टेप कितें आमी स्टेप घेवपाक सध्या इलेक्शन आसा कोड ऑफ कंडक्टान आमी जे कितें करतले ते कोड ऑफ कंडक्टा प्रमाणे करतले आतां कोड ऑफ कंडक्टाचे नव्यो एसओपी दिवपा आसली सो वाचचे पडटले एसओपी आनी मागीर त्या प्रमाणे वागतले आमी काय कोड ऑफ कंडक्ट सोडून वागपाक शकना कोर्टान सुद्दां केल्यार कितें म्हणटात की इलेक्शन चालू आसा कितें आसा तें मागीर या म्हणून सो दॅट्स इट